14 नोव्हेंबर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मडगांव आनी एक नोटीस इशू केल्ली आहा. आनी नोटीस कसली? नोटीस दिल्ली आहा की शटडावन आसतलो म्हूण, पावर शटडावन आसतलो. साबार दीस दिल्ले आसा, 16 till 23rd of November. आनी तातूंत भितर 19 नोव्हेंबर आनी 21 नोव्हेंबर हे 2 दीस कोलमरोड एरिया, इगोर्जी फाटल्यान एरिया, जावं पेपेचल कॉन्वेंटा सरावंडींग म्हणटा ते, आनीक सिरवडे एरिया हे येता. ह्या दोन दोन दिसांक, 19th आनी 21st. आतां सगळें खबर आसा, 19th is on the eve of Our Lady of Rosary Church feast, फेस्ताचे आदले दीस, आनी 21st दुसरो दीस. आतां जेन्ना फेस्त आसा नेक्स्ट डे, आमकां कितलेशे लोकांनी कंप्लेन केल्ली आसा की आमकां तयारी करपा जाय फेस्ताची. आनी त्या खातीर 19 सपोज पावर शटडावन आसा 9 o'clock till 3 o'clock जाल्यार आमकां त्रास जातले, कित्याक नेक्स्ट दीस फेस्ताचो दीस आसा, जो लोकांक मिसा वचपा पडटा. आनी सो त्या त्या खातीर आदल्या दिसा सगळी तयारी करतात. सो आमी एक डिमांड करतात की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हे 2 दिसांचे जे पावर शटडावन शेड्यूल केल्ले आसा, that is 19 नोव्हेंबर आनी 21 नोव्हेंबर, हे रिशेड्यूल करचे आनी आनी खंयच्या दिसा दिसा करचे. तांणी हो शटडावन मागिल्लो आहा फॉर रिप्लेसमेंट म्हणटा ते, for replacement of panels, LV board, feeder pillars, service pillars, हे रिप्लेसमेंट करपा खातीर हो शटडावन मागिल्लो आहा म्हणटा. हें काम इवन दुसऱ्या खंयच्या दिसा करपा जाता, ह्या फेस्ता दिसा तरी हें करचें न्ही. नावेलीचें फेस्त सांगपा म्हणल्यार फक्त कॅथलिकांचेच न्ही, साबार हे जे धर्माचे लोक पार्टिसिपेशन आमकां दिसून येता नावेलीच्या फेस्ता दिसा. सो त्या खातीर आमी डिमांड करता, मडगांव काँग्रेस डिमांड करता, स्ट्रॉंगली डिमांड करता की हें जे शटडावनाचे जे नोटीस आहा ते हे 2 दिसांक रिशेड्यूल करचे आनी आनी दुसरे खंयच्याच दिसाक केल्यार हरकत ना, पूण not on 19 November आनी 21st of November.